खोतीगांव अभयारण्याचो जो वाठार आसा तो स्वयंसोबीत वाठार आसा आणि ह्या वाठारान जैवीक संपदेचे पुराय वरदान लाभलेलें आसा. त्या परिसरान जे थळावे लोक रावतात हांकां हालींच पट्टेरी वाघाचे म्हणजे दाण्या वाघाचे दर्शन जाल्लें आसा. हो वाठार जो आसा हो वाठार पयलीं पासून वाघा खातीर फामाद आसा आणि त्याच परीन 80 दांडेली व्याघ्र प्रकल्प जो आसा आणि काळी व्याघ्र प्रकल्प आसा, ह्यो ज्यो जागा आसा त्यो वाघा खातीर फामाद आसा आणि हो सगळो वाठार जो आसा तो सैमीक अधिवास वाघा खातीर हो पूर्वी पासूनच आसा आणि ताका लागून ह्या वाठाराची राखण करपा खातीर थळव्या लोकांक जर प्रशिक्षण दिवन वन खात्यान जर तांकां आपल्या सेवेन घेतले जाल्यार म्हाका दिसता की वाघ जो आसा त्या वाघाचें रक्षण करपाक थळावे लोक प्रवृत्त जाताले. आता सध्या पावसाचे दीस आसा आणि पावसाचे दीस आशिल्ल्यान कॅमेरा ट्रॅप लावप शक्य ना, पूण पावस जाल्या उपरांत मागीर नोव्हेंबर डिसेंबर ह्या कालावधीन जर हांगा कॅमेरा ट्रॅप लायले जाल्यार म्हाका दिसता की हांगासर जो वाघ आसा राबितो करता त्या वाघाच्या अस्तित्वाचे पुरावे जे आसा ते सरकाराक वन खात्याक मेळटाले आणि त्याच्या उपरांत हो वाठार जो आसा तो वाठार सुरक्षीत दवरपा खातीर लोकसहभागान व्याघ्र संवर्धन चळवळ राबोवपाक येता आणि थळाव्या लोकांक तेतून सहभागी करून घेवपाक येता. वाघाचें रक्षण जालें जाल्यार आमकां उदक जें आसा तें उदक मेळटलें. आमी विसरपाक जायना की आमची अन्न साखळी आसा, ह्या अन्न साखळीन सगळ्यान म्हत्वाचें स्थान वाघाक आसा. वाघाची राखण केली तरच आमची जंगलां उरतली. जंगलां उरलीत जाल्यार आमचो जो आतां सद्या गोंयान पावस रकता हो पावस खंय तरी तेचें उदक जें आसा तें भूगर्भान वयतलें आनी तें उदक परतें आमकां पिवपा खातीर वापरपाक मेळटलें. न्हंया बांयांनी हें उदक खेळटें उरतलें आनी ताका लागून जंगलाची राखण करपा खातीर वाघाची राखण जावपाक जाय. हांव म्हणना की खोतीगांव अभयारण्याक ताबडतोब सरकारान व्याघ्र प्रकल्प म्हणून घोशीत करपाचो, पूण व्याघ्र प्रकल्प घोशीत करच्या पयलीं थळाव्या लोकांक जर ह्या सगळ्या प्रक्रियेन सहभागी करून घेतले, तांकां विश्वासान घेतले आणि संवर्धन आणि संरक्षणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान पावलां मारली जाल्यार ती बरी गोश्ट जातली. मणे हांगासर वाघाचे पावलांचे ठसे आणि त्या शिवाय वाघाचें जें दर्शन जाल्लें आसा हें त्या भागाच्या सैमीक व्याघ्र अधिवासाची आमकां लक्षणां सिद्ध करता. सरकारान जेन्ना पावस कमी जातलो तेच्या उपरांत हांगासर कॅमेरा ट्रॅप बसोवन आनी लोकांक कडल्यान ज्यो झाडाचेर मार्कींग केल्लें आसता वाघान किंवा ठसे आसतात किंवा वाघान शिकार केल्ली आसता, ह्या सगळ्या गजालीची म्हायती एकठांय करपा खातीर थळाव्या लोकांची मदत घेतली जाल्यार खूब बरें जातलें. तशा पद्दतीन व्याघ्र संवर्धन आनी संरक्षणाची चळवळ हांगासर समृद्ध जातली.